भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Psalm 145 वर्स 1. कीर्तन 145 ओळ 1. सकाळीच्या वेळार देवाक आमी अर्घ दिवया. ह्या शनिवाराच्या दिसा सगळो हप्तो त्या सुम्यान आमकां राखला आनी सांबाळला. त्या सुम्यान आमकां हर एक दिसा आदार दिला. उतार म्हणटागी देवा म्हज्या राया हांव तुका वाकणटा. तुज्या नांवाची स्तुती करता सदांकाल आनी सासनाक. दिसान दीस हांव तुजी स्तुती करता. तुजें नांव वाकणटा सदांकाल आनी सासनाक. सर्वेस्पोर वर्तो स्तुती ताका फावो. ताची वडवीक आटापूंक नसो. एकडी म्हज्या मोगाचें आयच्या शनिवाराच्या दिसा देवाक आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी स्तुती करया. कित्याक हर एक घडये हांव भायर वेता आसतना कीर्तन 121 ओळ 7 म्हणटा की तूं भायर वेता आसतना तूं भितर वेता आसतना तुजो देव तुका राखता आनी सांबाळटा. सगळो हप्तो ताणें आमकां राखून व्हेला आनी सांबाळ व्हेला. कित्याक आमचे पांय फातरां आदाळ्ळेशें आपल्या दुतांक ताणें धाडलां. कित्याक कीर्तन 22:9 ओळ आमकां अशें म्हणटा की तुजो पांय फातरां आदाळ्ळेशें देवान तुका राखून व्हेला. पळया साम चॅप्टर 91 वर्स 11 म्हणटा. साम 91 वर्स 11 म्हणटा तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. ओळ 12 म्हणटा फातराक तुजो पांय आदाळ्ळा जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळ धरतले. तर रातन दीस आमचो मोग करच्या. रातन दीस आमकां सांबाळ व्हरच्या. हर एक दिसा आमची नांवां ताच्या हाताच्या तळटाचेर कांतोवन आमचेर प्रत्येक नदर लायल्या. त्या सुम्याक ह्या शनिवारच्या दिसा आमी अर्घ दिवया आनी म्हणया देवा म्हज्या राया देवा म्हज्या राया हांव तुका वाकणटा. हांव तुका वाकणटा. देवा म्हज्या राया हांव तुका वाकणटा. देवा म्हज्या राया हांव तुका वाकणटा. तुज्या नांवाची स्तुती करता सदांकाल. तुज्या नावाची स्तुती करता सदांकाल. तुज्या नांवाची स्तुती करता सदांकाल आनी सासनाक. तुज्या नावाची स्तुती करता सदांकाल आनी ससनाक. दिसान दीस हांव तुजी स्तुती करता.
दिसान दीस हांव तुजी स्तुती दिसान करता दीस हांव तुजी स्तुती करता दिसान दीस हांव तुजी स्तुती तुझे करता नाव हांव वाकणटा तुझे नाव हांव तुझे वाकणटा नाव हांव वाकणटा तुझे नाव हांव वाकणटा सदांकाल आणि सासनाक सदाकाल आनी ससनाक सर्वेस्पर वर्तो स्तुती ताका फावो सर्वेस्पर वर्तो स्तुती ताका ताची फावो वडवीक आटापूंक नजो ताची वडवीक आटापूंक सर्वेस्पर नजो दयाळ आणि काकूदार सर्वेस्पर दयाळ आनी काकूळदार सर्वेस्पर दयाळ आणि काकूदार सर्वेस्पर दयाळ आनी काकूळदार सर्वेस्पर सगळ्यांक उदार सर्वेस्पर सगळ्यांक उदार सगळ्या ताच्या रचनेचेर सगळ्या ताच्या रचनेचेर सगळ्या ताच्या रचनेचेर सगळ्या ताच्या रचनेचेर आसा ताची दया आसा ताची आसा ताची दया आसा ताची आसा ताची दया आसा ताची दया हालेलुया सर्वेस्परा स्तुती करा हालेलुया सर्वेस्परा आमच्या स्तुती करा. देवा कीर्तना गावची कितल्या बोरे आमच्या देवा कीर्तना गावची ताची कितले स्तुती बरे. करचे कितल्या सोबीत ताची स्तुती करची कितले आत्म्या सोबीत. मुझ्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आत्म्या मुझ्या सर्वेस्पराची आत्म्या स्तुती मुझ्या कर. सर्वेस्पराची स्तुती कर आत्म्या मुझ्या सर्वेस्पराची मुझी स्तुती कर. जीण भर हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो मुझी जीण भर हांव सर्वेस्पराची स्तुती मुझी करतलो. जीण भर हांव सर्वेस्पराची स्तुती करतलो मुझी जीण भर हांव सर्वेस्पराची स्तुती हांव करतलो. जियेसर म्हज्या देवा गीता गायतलो हांव जियेसर म्हज्या देवा गीता हांव गायतलो. जियेसर म्हज्या देवा गीता गायतलो हांव जियेसर म्हज्या देवा गीता हांव गायतलो. जियेसर म्हज्या देवा गीता गायतलो हांव जियेसर म्हज्या देवा गीता गायतलो. सर्वेस्परा अर्घा दिया सर्वेस्परा अर्घा सर्वेस्पराक आमी अर्घा दिवया सर्वेस्परा आमी अर्घा अर्घा दिवया. तुका बापा अर्घा तुका अर्घा बापा. तुका जेजू अर्घा तुका अर्घा जेजू. तुका पवित्र आत्म्या अर्घा तुका हालेलुया हालेलुया. सोम्या जेजू सोम्या जेजू. म्हज्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारा खातीर म्हज्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारा हांव खातीर तुका अर्घा दिता हांव तुका हांव अर्घा तुका दिता. वाकणटा हांव तुका हांव तुका वाकणटा. दिनवासता हांव तुका हांव तुका दिनवासता. होगळसिता हांव तुका होगळसिता. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. जाता जाल्यार आमचे दोळे धांपया दोनी हात आमचे वयर उबारया आमचे काळीज आमचे मौन जेजूक समर्पित करया आणि जण एकले सांगात म्हणून म्हणया वळा आमची जिबी सोम्याक समर्पित करया जीव प्राण म्हजो, तूंच म्हजो आसरो. वै सोम्या जेजू जिवीत म्हजें वै सोम्या तुजे बिने नाशांती नावळसो. तुझ्या खासान म्हजी जिबी सोम्या तुझ्या सातान जीव प्राण म्हजो जीव प्राण म्हजो, वै सोम्या तूंच म्हजो आसरो. अर्घा तुका सोम्या जेजू जिवीत या सकाळच्या वेळा हांव म्हजी जिवी तुका समर्पिता तुजे बिने म्हजो जीव प्राण तुझ्या हातांत आसा नाशांती नावळसो. परतून एकवटे म्हणया आमी त्या जेजूक आमची जिवी दिवन म्हणया तुझ्या सातान जीव प्राण म्हजो जीव प्राण म्हजो, तुझ म्हजो आसरो जावन आसा जेजू तुझ्या शिवाय आज म्हज्यान जिवंक जावचें ना वै सोम्या सोम्या काळजात जावन आज हांव तुका आराधन करता हांव तुका स्तुती करता हांव तुका वाकणटा हांव तुका दिनवासता तुझ्या मोगान आज आमकां भर सोम्या तुजी काकूट आज आमचेर वळून वचूं जेजू सगळ्या सांगळेतन आमकां सुटतला पळय जेजू तुजी सगत आमचेर वताय सोम्या तुजी दैवी सगत आमचेर वताय सोम्या तुझ्या स्पिरितान आज आमकां भर म्हज्या जेजू आज म्हज्या जेजू तुजी दैवी सगत आमच्या जिवितार वताय सगळ्या सांगळेतां आमकां सुटकानी सर्वान लाभय तुजी कृपा आमचेर वताय सोम्या जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्यान आज आमकां भर सोम्या जेजू Hallelujah, hallelujah. We worship and praise, we glory.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. We praise you. Hallelujah. We worship and praise you. Hallelujah. Glory, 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 glory. महिमा तुझे यीशु. Hallelujah. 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 We worship you, Jesus. Hallelujah. मुझे हात वैर मारून हांव तुका स्तुती करता या सकाळीच्या वेळा हांव तुका वाकडटा हांव तुका दिनवासता कित्या आज तू म्हाका चलोवन व्हरताय म्हाका राखून व्हरताय म्हाका सांबाळून व्हरताय तुज्या मोगान तू म्हाका भरते आसाय तुजे कृपेन तू म्हाका भरते आसाय जेजू तुज्या दैवी सत्यान म्हाका भरून आसाय जेजू मी अर्घा दिव्या सकाळीच्या वेळा समयाव तुका वाकडटा म्हजे हात वैर मारून म्हणी आमी आवळा म्हजे जिवीत वैर मारया जेजूच्या मुखार म्हजे अस्कत काय जेजू मुखार उबारया म्हजे उण्या पोट जेजू मुखार उबारया निसुपकारी काळजान सोम्या वाकडटा हांव तुका वाकडटा सोम्या जितले जेजू वाकडटे रावताय तितले बेसांवान तो जिवितांत तो जेजू वतयते आसा म्हणा सोम्या वाकडटा पण हांव तुका वाकडटा सोम्या हांव तुका वाकडटा सुपकारी काळजान हांव तुका वाकडटा सोम्या वाकडटा हांव तुजो मोग करता जेजू म्हणा सकाळीच्या वेळा हांव तुजो मोग करता जेजू सुपकारी काळजान सोम्या मोग करता सोम्या मोग करता हांव तुजो मोग करता जेजू हांव तुजो मोग करता जेजू सुपकारी काळजान सोम्या हांव तुजो मोग करता सोम्या मोग करता काळजाच्या खोलायेंत हांव सांग सकाळीच्या वेळा सोम्या तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता जेजू तुज्या आजारपणांत हांव आसा तुज्या आजारपणांत हांव आसा तुज्या आजारपणांत हांव आसा जेजू तुजी काकूत म्हजेर वतय सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर जेजू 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 तुज्या आत्म्यान म्हाका भर जेजू तुज्या आत्म्यान म्हाका भर जेजू तुज्या आत्म्यान म्हाका भर जेजू सगळ्या निराशपणांत अस्कत केलें म्हाका सोडय जेजू वय सोम्या जेजू एकडे शांत बस दोळे धाम सकाळ जेवण त्याच्या मोगाचो अनुभव कर या वेळा ताच्या मोगाचो अनुभव कर ताच्या मोगाचो अनुभव कर ताच्या मोगाचो अनुभव ताच्या मोगाचो अनुभव उलय सोम्या तुझ्या मोगान म्हाका भर जेजू तुझ्या मोगान म्हाका भर जेजू ह्या सकाळीच्या वेळा तुजी सकत म्हजेर वते तुजी सकत म्हजेर वते तुजी सकत म्हजेर वते तुजी सकत म्हजेर वते तुजी सकत म्हजेर वते
बघायचे प्रवोब चॅप्टर 24 वर्स 10 मांडण्याच्या पुस्तकान 26 वळ 10 आमकां म्हणटा प्रवोब चॅप्टर 24 वर्स 10 आपुरबायेचे उतार अशें म्हणटा पळया कश्टाच्या दिसांनी तूं निराशी जाशी जाल्यार तुज्या कडेन उणी सकत आसा म्हणये परतून म्हणटा पळया कश्टाच्या दिसांनी तूं निराशी जाशी जाल्यार कश्टाच्या दिसांनी हर एकले आमी निराश जाता हे कॉमन जावन आसा बट हांगा उतार अशें म्हणटा की कश्टाच्या दिसांनी तूं निराशी जाशी जाल्यार तुज्या कडेन उणी सकत आसा म्हणये तुजे कडेन उणी सकत आसा म्हणये म्हज्या मोगाचे न्हू 2 सेंटेन्स आमी घेवया फर्स्ट तुज्या कश्टाच्या दिसांनी तूं निराशी जाशी जाल्यार फर्स्ट आमच्या कश्टाच्या दिसांनी आमी 100% निराशी जाता 100% कित्याक वयल्या वयर कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमच्यान सोसूंक जायना वयल्या वयर कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी कांगाल जाता सकयल पडटा निराश जाता आमच्या जिवितांत एक तराची कांपणी उठटा भिरांत उठटा त्या खातीर सेकंड वर्ड्स आमकां म्हणटा कित्याक म्हणल्यार तुज्या कडेन उणी सकत आसा म्हणयेत तुज्या लागीं उणी सकत आसा म्हणयेत कित्याक म्हणल्यार जेन्ना आमी निराश जाता जाल्यार आमच्या उणी सकत आसा त्या खातीर इसाया प्रवादी पुस्तकान 40 वळ 20 आनी 9 आमकां म्हणटा आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 29 आमकां अशें म्हणटा की थकलेल्यांक तो सकत दिता त्या खातीर तुवें जिवीत उणी सकत आसल्या कारणा खातीर तूं थकलय जाल्यार तुका आदार दितालो एकलो तो सोमी जावन आसा हांवें काल सांगलें की जेन्ना जॉर्ज कितें करी लागलो ताची कुराड ताणें पाजूंक सुरू केलें ताच्या मुखार तो बसलो केन्ना आमी हॉट टेम्पर जाता उसांबळ जाता वस्कस जाता कांगाल जाता म्हज्या मोगाचे न्हू आमची कुराड बड्ड जाला म्हळ्यार ती आमी पाजूं ना म्हळ्यार देवाच्या हजारपणांत आमी बसूंक ना हर एक दीस काडटा आसतना आमकां जेजूचो आदार जायचे नाजाल्यार बारीक कश्ट आमी पवित्रपण आत्मीक रितीने संवसारांत जियो त्या खातीर इसाया प्रवादी पुस्तकांत 40 वळ 20 आनी 9 आमकां अशें म्हणटा की थकलेल्यांक तो सकत दिता बोल नातलेल्यांक तो गटाय दिता त्या खातीर साम 34:5 म्हणटा की ताचेर नदर लावन राव ताचेर नदर ला ताच्या हजारपणां बस तूं कितले तुजी जिवीत उणी सकत आसा त्या सकत तो वाडयता बळ दिता तुवें कश्ट जैत व्हरूंक तो तुका कृपा दिता आनी आदार दिता त्या खातीर उतार आमकां पळया म्हज्या मोगाचे न्हू डॅनियल चॅप्टर 13 वर्स 1 कित्याक सुसानाच्या जिवितान कश्ट आयले सुसाना देवबिरांतीची भयण जावन आसली आनी घोवाक मानता तसली स्त्री जावन आसली अचानक दोग जाण कोण गी ताका पाड करूंक आयले आनी ताची कूड ताणें दिनातल्या वेळार तेन्ना ते दोगूय जाण सुसानाचें नांव पाड करतात आनी सगळ्यांक ताका अशें फर्मोणी मेळ्ळी की ताका मरणाची शिक्षा जेन्ना मरणाच्या त्या सुवातेर त्या वेता आसतना पवित्रात्म्यान दानियल म्हणल्या भुरग्याक ते जागोवन दिली आनी त्या वेळार सुसान्ना म्हणटा की सोम्या म्हज्या जिवितान हांवें बरेंच केलां हांवें खंयचें वायट करूं ना तुज्या दोळ्या मुखार नितीवनपणाचें देवबिरांतीचें जिवीत हांवें जियेलां आज त्या दोगा जाणां व्यक्ती म्हजी कूड दिवना म्हणून तुज्या दोळ्या मुखार पातां करूंक नसो म्हणून हांवें तांकां दोगां जाण निग्लेक्ट केलें रिजेक्ट केलें त्या खातीर आज ती म्हजें नांव पाड करना आज मरणाची शिक्षा म्हाका फावो जाला जर हांवें तुज्या दोळ्या मुखार मरोंक जाय गी 1 वर्ड सेंटेन्स पळय इतले पर घुसपट जावन गेला सगळें सुद्दां नांव पाड जाला लोक त्या सुद्दां सगळो जमो जाला आतां थोड्याच वेळान सुजाना मरणाची शिक्षा सुजाना सिंपल वर्ड्स म्हणटा हांवें मरोंक जाय गी 1 वर्ड सडनली दानियेलाच्या भितर आसता पवित्र आत्म्या सोम्यान जागयले आनी दानियल भुरगो त्या सुद्दां न्हीद करूंक त्या सुवातेर उबे रावलो आनी सुजानाक न्हीद मेळ्ळी सगळ्या लोकांच्या दृश्टी मुखार सुजाना हायर येवन पावले परतून म्हज्या मोगाचे न्हू
प्रत्येक तरां आईचे सेंटेन्स हे जावन आसा की कश्टाच्या दिसांनी तूं निराशीर जायनाका. निराशीर जाल्यार तुज्या भितर उणी सकत आसा जाल्यार सकत हर एक दिसा सोम्या लागीं माग. निराश आमी जाता, कश्टांनी पडटा, आमी निसरता, आमकां कठीण राग येता, आमी उसामळ जाता, आमी अस्कत जाता. थोडे वेळ बसा सोम्या मुखार उलया. सोम्या आज तूं मुजेले उलय. सोम्या हांव अस्कत जाला, मुजेले सकत ना, मुजेले बॉल विरोन गेला, हांव कंगाल जाला, हांव चंचल जाला, मुजेले कांयच जायना. तूं म्हज्या आदार घेवंक जाय. सुसानाक मरणाच्या त्या बनगणितां सोडयल्लो सोमी, परतून सुसानाचें नांव हायर केल्लो तो सोमी आज आमच्या सांगातान आगी. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13 एकडी पळया. द्वितीनियमान 22-28 वळ 13 आमकां उतार अशें म्हणटा की सर्वेस पर तुका मस्तक करतलो. सर्वेस पर सदांच तुका मस्तक करतलो. केदळा तुवें ताच्या चरणाशी ताच्या मुखार बसल्या वेळा सदांच सर्वेस पर तुका मस्तक करतलो. नाही शिमटी नाही शेमटी मुखार तू सदांच वयर सरतलो. तू सदांच वयर सरतलोय, वयर सरतलोय, वयर सरतलोय. कित्याक तूं परमोन्नत देवाच्या सावळेंत आसाय. तुजो देव हर एका दिसा तुका वयर उबारतलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान आमी म्हणूंक जाय मिका चॅप्टर 7 वर्स 8. मिका चॅप्टर 7 वर्स 8. म्हज्या वैरिणी म्हजे निर्भाग पळोवन संतोश बरी जायनाका. हांव पडली जाल्यार हांव नव्यान उठ्ठली. काळोखांत हांव जियेता जाल्यार सर्वेस पर म्हजो उस्वाड. सर्वेस पर म्हजो उस्वाड. काळोखान पडलाय म्हणून थंयसर रवडोवचें नाका. काळोखान हांव पडल्या जाल्यार सर्वेस पर म्हजो उस्वाड. परतून कुमसार जाया, परतून रिपेंडन्स करया, परतून बसया. कित्याक तो आमचो आधार आनी सर्वस्व जावन आसा. जाणवायेच्या पुस्तकांत 22-15 ओळ 1 आनी 2 अशें म्हणटा पळया. आमच्या देवा तूं बरो आनी सतेमोन, तूं सोंसणीक आनी तूं सगळ्या श्रेश्ठेचेर काकुतीन रासमोड चलयते. आमी पातां केल्यार आमी तुजी, कित्याक तुजी पदवी आमी वळखून घेता. पूण आमी पातां करची ना, कित्याक आमी तुजी म्हूण आमी जाणाव. आमी तुजी म्हूण आमी जाणाव. त्या खातीर मिका चॅप्टर 7:7 म्हणटा की पूण हांव सर्वेस्पराची वाट पळोवन रावतलो. म्हजी सोडवण करतल्या देवाचेर हांव भरवसो दवरतलो. म्हजो देव म्हजे मागणे आयकतलो. म्हजो देव म्हज्या मागणे आयकतलो. हो भरवसो दवरून ह्या सनवाराच्या दिसा आमी देवाक अर्घा दिवया. आमच्या कश्टांत, आमच्या अस्कतकायेंत, आमच्या असम निराश जायनाशे. अरे निराश जाल्ल्या वेळार सोम्या मुखार बसया. सोम्या मुखार बसया. आमी सांपडल्यार सोम्या मुखार बसया. कित्याक ताणेंच आमकां बक्षिचे, ताणेंच आमकां वयर काडचे, ताणेंच आमकां वाड दाखयचे, ताणेंच आमकां आदार दिवचे. दुसऱ्या कोणात बरी आमकां आदार मेळूंक शकना. त्या खातीर एकडी आमचे दोळे धांपया. आयच्या दिसा सम्याक चातान आमची जिबी समर्पण दिवया. हे सकाळीच्या वेळा आमचे काळीज, आमचे मौन, आमची जिबी त्या जेजू दिवया. वळा मोगळा बापा जेजूच्या नांवान आज आमी मागता बापा. बापा तुजी काकूत आमचेर वतय बापा. सगळ्या वायट तातून आमकां निवार बापा. सर्गीच्या सक्तीन आज आमकां भर बापा. सर्गीच्या सक्तीन आज आमकां भर बापा. बापा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर बापा. आयच्या दिसा आमकां कितें गरज आसा ते फावो कर बापा. पवित्र आत्म्यान आमकां भर बापा. निराशी जावंक सोडिनाका बापा. निराशी जावंक सोडिनाका बापा. तुजी अगणित काकूत आज आमचेर वतय बापा. सगळ्या सांगल्यात आमकां सोडय बापा. मागण्याच्या स्पिरितान आमकां वाडय बापा. तुज्या लागीं बसूंक आमकां वेळ काडूंक आमकां कृपा दी बापा. तुजे उतार आयकून ते उतरांक बळवंत रावूंक आमकां आदार दी बापा. बापा आज कोण आयसीयूत आसात, वेंटिलेटर आसात, मरणाचे तणीर आसात, लास्ट स्टेजीर आसात, वळवळटे आसात, कंगाल जालात, चंचल जालात, अस्कत जालात, ह्या जण एकल्या बाबडे जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता बापा. बापा तुज्या पुता जेजूच्या भोवभाग्यवंत अमोलीक रक्तान आज आमकां जण एकल्या नितळ कर. आयचो दीस एक आशिर्वादाचो, बेसमाचो, कुरपेस जावं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाच्यान अनाउन्समेंट अशें आसतालें की आयच्या दिसा स्लाव लंडन आज सकाळी 9 ते 3:30 विशेष आउटरीच जावन आसा. हांव फादर जोसेफ एडटो, फादर पाऊल इतरियाज त्या आस्वादन आसतले. सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च ओमंजूर
प्रत्येक सोमारा म्हळ्यार परवाचे सोमारा सकाळी प्रत्येक तरान 16, 17, 18 तारीख सांजे 4 ते 8 म्हज्या मोगच्यान सांजेचो वेळ जावं सांगा एकामेका या व्हडा संख्या निराशपणान आसल्यांक तो जेजू आमकां घाटाय बोळ सकत लाभयतलो 3 दिसाचे वर्ते बायबल कन्वेन्शन जावं कारवार दिसींत ಹೊನ್ನಾವರ್ ಮಠದ ಕೆರೆ म्हणले सुवातेर सेंट सेबेस्टियन चर्च मठाದ ಕೆರೆ ಹೊನ್ನಾವರ್ 19, 20, 21 ह्या करेजमाच्या वर्ते कन्वेन्शनात सकाळी 9 ते 4 या सांगा एकामेका भाग्य व्हडा संख्या होली रोजरी चर्च अलंकार प्रत्येक तरा म्हज्या मोगाच्यान 22, 23, 24 ह्या करेजमान 3 दिसाचे एक वर्ती रिती जावन आसा आयतारा सकाळी 9 ते 1 वरां पर्यंत सोमार आनी मंगळारा सांजे 4 ते 8 वरां पर्यंत 13, 14, 15 तारखेर हे वर्ते बायबल संमेलन सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा ईस्ट प्रत्येक तरा म्हज्या मोगाच्यान ह्या 3 दिसा अपुरबायन मांडून हाडली मांडावळ आसतरी या व्हडा संख्याने मागाय कन्वेन्शना खातीर आनी हे कन्वेन्शन आमकां थोडी गरज आसा म्हळ्यार युथांक वॉलंटियर्स बॉम्बेचे करूंक आसा जाल्यार तांणी येवं येत 9702957091 तांणी कॉन्टेक्ट करी येत आनी कोणी डॉक्टर्स आसा 3 दीस हेल्प करूंक कोणी नर्स आसात हेल्प करूंक ह्या नंबराचेर तुमी कॉन्टेक्ट करी येत तशें इस्रायल होली लँड टूर कोणाकी आमच्या टिमान जॉईन जावन येवंक आसा जाल्यार 9082662636 आनी तूं वॉट्सअप करा गेसेमनी विनानी ग्रुपांत कोणाकी कॉन्टेक्ट कर या अर्तेवर मागण्या जॉईन जावंक आसा जाल्यार करेजमान 40 दीस 8369856924 ह्या नंबराक तुमी वॉट्सअप करा आमी तुमकां ग्रुपांत ॲड करतले आनी मागीर आमी सुमयेची दैवी सकत थोडो वेळ आस्तावन सुम्या मगर कर्ज करूंक आमी वेळ काडया देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी बरों दी 4 टेस्टमनी आमी आयकवया सोमारा सकाळी 7 दीस सकाळीचे मागणे जेरिको मागणे आसतले देवाच्या उतरा वयर आमी मागया तो जेजू आमकां आशिर्वादांनी बरों दी. प्रेज द लॉर्ड. लविना म्हणली भयण कारवार तावन तिच्या पुताच्या जिवितान जाल्ल्या बरेपणा खातीर अर्गां दिता. ती म्हणटा तिचे 9 म्हयन्याच्या पुताक कठीण ताप आसलें आनी कितले वखद केल्यारी ताका ताप उणें जावन नातलें. तेन्ना तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती दीस आनी रात उसार नासली आनी दनपाराच्या आराधनांत ती मागो नासली. आतां ताच्या पुताचें ताप उणें जाला आनी तो मस्त गूण जाला. इतल्या व्हडल्या आजब केल्ल्या धन्य जेजूक ती काळजां तावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव तिच्या भावाच्या जिवितान जाल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. तो काम करताल्या जाग्यांत 4 ते 5 म्हयने मसोर ताचें सॅलरी येवं नातलें आनी तो मस्त कंतीन बुडुल्लो आनी ताका घरचें खंयचेंय कर्ज पळोवंक जायनातलें. तेन्ना ताणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांकां दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती सदांच रिपीट करनासलें. ताच्या कंपनींत हांव ताका पुरा सॅलरी मेळनातल्यारी ॲटलिस्ट इल्लेशें म्हणी ताणें सॅलरी ताका पाटी दिलां. इतल्या व्हडल्या आजाब केल्ल्या धन्य जेजू ती काळजां तावन अर्गां दितात. अर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. जेनिफर म्हणली भयण दुबय तावन 2 टेस्टमनी दिवंक आशेता आनी ते टेस्टमनी दिवंक गळय केल्ल्याक ती बक्षाणें मागता. तिका कठीण पाट आनी गोमटी दूख आसलें आनी कितले वखद केल्यारी फिजिओ डॉक्टरा कडेन गेल्यारी खंयचें केल्यारी तिचें दूख उणें जावना. तेन्ना तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती सदांच रिपीट करनासली. आतां तिचें दूख मस्त उणें जालां आनी तिका बरेंपण लाभलां. तिचें दुसरें साक्ष जावन आसा तिका एवरी 6 मंथ्साक चेस्ट एक्सरे करीचें म्हणून डॉक्टरान सांगलें आनी जून 2025 तिका मॅमोग्राम आनी MRI करीचें म्हणून डॉक्टरान सांगलें. तेन्ना ती मस्त भियेल्ली आनी तिणें ते दाळाय डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड तिणें सदांच रिपीट करूंक स्टार्ट केलें. आतां तिचें मॅमोग्राम पुरा बरें आनी सेफली तिचे रिपोर्ट आयलां आनी पुरा नॉर्मल म्हूण सांगून डॉक्टरान सांगलां आनी तिका MRI स्कॅन करची गरज ना म्हूण सांगून डॉक्टरान सांगलां. इतल्या व्हडल्या आजाब केल्ल्या धन्य जेजूक ती काळजां तावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड.
वेलोनिया म्हणली पॉयंट तिच्या जिवितान जाल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. एक दीस तिका मस्त कठीण ताप आयिल्लें आनी तिच्या आंगार पुरो अलर्जी जावन आसलें. तेन्ना तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक आपलें पेटिशन घालें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती सदांच रिपीट करनासली. 2 दिसांत तिजें ताप गूण जालें आनी तिच्या आंगार आसलें अलर्जी समेत उणें जावन आयलें. इतल्या व्हडलो अजाप केल्ल्या धन्य जेजूक ती काळजांतल्यान अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू.